उपस्थित असले आमचे गोंय राज्याचे माननीय सभापती श्री रुपेश तवडकर सर, उपकार असले आमचे ZP मेंबर्स, सरपंच, पंच मेंबर्स, जमिल्ले सगळे म्हणजे मोगाळ भोवण्यान भेटिल्लो सगळ्याचे विचार खऱ्यांनी एक मनाक लागपाचे आनी दोळ्यांतल्यान एक अश्रू येवपाचे अशे सगळ्याचे विचार आयकून खऱ्यांनी एक मनांतल्यान बरें दिसलें. आनीक कितलेशेच जाणांनी सांगलें की आयज टायम खंय तरी कोण खंय आसले पूण तरी आसतना टायम काडून आयले. हांव सुद्दां आयज गोंकळाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक सांखळे आसलो, तेंचे एक कलश स्थापना आसली, म्हाजे मामाचें घर त्या सायडीन थंय गेल्लो. पूण हांवें त्याच टायमार सकाळीं भायर चलता आसतना सांगलें सगळी फॅमिली घेवन गेल्लो. म्हाका 3:30 म्हणल्यार मातशें करून हांगा पावपाक जाय कित्याक सरान उलो मारला आनी पयरचेय खेपे सरान एक फावटी उलो मारलो की तुमी म्हाका मिटिंगेक जाय. आनीक सांगलें ज्या टायमार सांगलें की श्रमदानाक लागून आपूण तुमी जाय आपल्या टीम म्हणून आनी फुडें आपलो विचार श्रमदान हे फुडें व्हरपाक जाय हें सांगलें. तेन्ना आमी सदांच मनाक हांव सदांच सराचे पळयतालो, विचार पळयतालो, इतले बरे विचार आसतात आनी सदांच पळयता श्रमदान सर जें करता तेन्ना खंय तरी हांव सदांच म्हणटालो की म्हाका केन्ना सराच्या भितर वांटो ह्या श्रमदानाक घेवपाक मेळटलो काय म्हणून. आनी आज त्या पुण्याच्या कामाक म्हाका दिसता सरान खंय तरी आमकां सगळ्यांक भितर घेतले आनी सगळ्यांक खंय तरी टीम म्हणून आमकां करून सर आमकां फुडें वचपाक सोदता. हांव खऱ्या मनांतल्यान सराक देव बरें म्हणटा की आज खंय तरी आमकां टीम म्हणून तूं फुडें घेवन वचपाक सोदता. सरान सांगलें एक मुद्दम सांगता आसतना सर सांगप की टीम म्हणून आमी करप आनी टीम म्हणून एक फुडें वचून हो कॉन्सेप्ट फुडें व्हरपाक जाय. तेन्ना सरान मुद्दम सांगलें सर खंय तरी अशें जें पुण्याचें काम आसता आमकां सदांच मनाक येता की आमी भायर सरून खंय तर लोकां खातीर कोणाच्या खातीर कितें करतले, पूण ताका एक खरें एक कोणी तरी कारण जाय आसता. आनी सर हें आज आमकां दिसता म्हाका आमच्या हातींतल्यान एक पुण्याचें काम जावपाक सर एक कारण आसा. आनीक टीम जेन्ना सरान म्हणलें सरान सांगलें की खंय तरी सुरवात जावपाची सुरवात एक गोंय आसता आनी तो आमचो मदीं तो सुरवात जी आसा ती सुरवात जर तुमी केल्ली आसा आज 40 घर तुमी कोणाचोच म्हाका दिसता चडांत चड खंयच आदार नासतना तुमी इतली 40 खंय तरी घरांक आनी 40 फॅमिलीक खंय तरी आदार दिल्लो आसा. ती 40ची 300 जावपाक आनी 400 जावपाक आमी तुमचे बरोबर सदांच आसतले, आतांय आसा आनी सदांच फुडें आसतले. केन्नाय एक उतराक तुमी उलो मारीत जाल्यार आमी सगळीं कामां आमची सायडीन तुमी आसा ही प्रायोरिटी आनी श्रमदानाची प्रायोरिटी आमी सदांच पयली आसतली. आनीक चड वेळ घेना पूण आयज खंय तरी सर तुमी आमकां वयर आपूण सुद्दां म्हाका मान सन्मान इतले दिलो त्या बद्दल हांव तुमच्या मनांतल्यान आभारी आसा. आनीक लायफाक म्हाका दिसता आमी पॉलिटिक्स हें सगळें पळयतात पूण करता आसतना हांवें लायफाक आजून म्हणल्यार पयली फावटी असो मनीस पळयला जेंकां राजकारण हें म्हाका दिसता खंय तरी राजकारण म्हणजे तेंच्या आयज सुद्दां श्रमदान करता. श्रमदान पळयत जाल्यार सर आनी राजकारण म्हणजे पयस आसा पूण मनीस आनी मनीस गोंयकाराचें गोंयपण जें राखपाक जाय न्ही तेणी खरें केल्लें आसा. पयर आमच्या हांगा एक हें आसलें आमचो प्रोग्राम आसलो संतोशी माते देवळान आमचो विश्वास भाव आसा. प्रोग्राम आसतना सुद्दां सरान विचार आपलो मांडलो. ते विचार मांडटा आसतना सुद्दां म्हाका सराचें एक बरें दिसलें की संस्कृतीक प्रोग्राम आसलो. आमचें गोंय म्हणटा आयज म्हाका दिसता बीच आनी हेंच म्हणून भायले लोक वळखतात पूण आमची आयज वळख करून दिवपाक जाय ती म्हाका दिसता खरें संस्कृती जी आसा आमची गोंयची ती संस्कृतीची वळख करून दिवपाक जाय. आनी हेंच सर उलयल्यार मनाक खरें बरें दिसता की आज गोंयची संस्कृती लोकांच्या गरिबाचो आनी आयज आमी म्हणटात अंत्योदय तत्वाचे अखेर माणसा पर्यंत आमी कशें पावतले आनी तांकां कशी मदत करपाक पावतली आज श्रमदानांतल्यान सर आमकां करता. आनी त्या खातीर आमकां खंय तरी म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक भितर घेवन सर आमच्या हातींतल्यान कितें तरी पुण्याचें काम तुमी करून दितात. आमी करपाक सोदता तें तशें जालें पूण तुमी आमच्या हातींतल्यान पुण्याचें काम करतात. गोंयच्या खातीर आमच्या हातींतल्यान काम करून घेवपाक सोदतात तें खरें आमचें भाग्य म्हणटा हांव. आनी ह्या कामा खातीर आमी तुमी परत एक सांगता केन्नाय तुमी उलो मारात, केन्नाय आमी एक क्षणाक आमी तुमचे बरोबर आसतले. खंय आपल्याक म्हणल्यार सुद्दां आमी त्या क्षणाक पावतले. आयच्या ह्या सुवाळ्याक म्हाका आपयलो सुद्दां उलोवपाक दिली आनी सरान वयर आपूण सुद्दां इतलो मान सन्मान दिलो त्या बद्दल हांव सराचें आनी सगळ्याचें मनांतल्यान आभारी आसा. थँक्यू.